बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगचे इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याची 21 तारीख पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो सोनवार. आयचो दीस अँटी टेररिझम डे भयोत्पादक विरोध दिवस म्हणून भारतात संभ्रमतात. इंटरनॅशनल डे ऑफ रिमेंबरन्स ऑफ अँड ट्रिब्यूट टू द विक्टिम्स ऑफ टेररिझम. भयोत्पादकते वरवीं अंतरलेल्यांचो उडास काडून तांकां मान पाटोवचो दीस म्हणून विश्वसंस्थेन नमयारला. वर्ल्ड डे फॉर कल्चरल डायवर्सिटी फॉर डायलॉग अँड डेव्हलपमेंट विश्वसंस्थेन नमयारलेलो दीस. सांस्कृतिक वैविध्यता आमचे मध्ये आसा ती संवाद आणि अभिवृद्धी या खातीर वापरच्याक हो दीस नमयारला. तशेंच वर्ल्ड टी डे चाचो दिवस. या मेच्या 21 तारीखेर आमी सा क्रिस्तोबाल मागलेनस एक याजक हाचो उडास आमी काडटा. हे एक कुशेचे स्मरणी वय ऑप्शनल मेमोरियल. जुलैच्या 30 तारीखेर 1869 इस्वेंत मेक्सिकोंत ताचो जल्म जाता. सेंट क्रिस्तोबाल वा सांग क्रिस्तोबाल एका कष्टांच्या परिस्थितीन जियलो. कसली कष्टांची परिस्थिती? मेक्सिकोंत त्या वेळार कॅथोलिकांक विरोध जाल्लो एक सरकार आसलो आणि हाचे वरवीं कॅथोलिकांक क्रिस्तवांक जायते कष्ट संकष्ट सोसूंक मेळटले, दगदणी आसली. या काळार सा क्रिस्तोबाल जियल्लो जावन आसा. इगोर्जो इस्कोला सेमिनरी बंद करीचे म्हणून सरकारान आदेश दिल्लो जावन आसा. त्या काळार भायल्या विदेशी याजकांकी थंयसर सेवा दिवंक आडवरलेले जावन आसा. आता ह्या संदर्भार क्रिस्तोबाल एक गुप्ती सेमिनरी उक्ती करता. म्हळ्यार कोणाकी कळनातले बरी एक सेमिनरी तो चलयता. मात्र नाही तो वळू एक चळवळी चलतारी. त्या चळवळीचे नाव जावन आसा क्रिस्तेरो मुवमेंट. आणि हे कितें करताले की म्हळ्यार गुप्ती क्रिस्ताचो संदेश प्रसारताले. आमी सरकाराक विधेय जावचे न्हू, बदलाक जेजूक आणि ताणे स्थापलेल्या पवित्र सभेक मात्र म्हणून ते या क्रिस्तांव धर्माक पूरक न्हय आशिल्ल्या वेळारी क्रिस्तांव धर्माक विधेयपणू दाखयतात. कोण? क्रिस्तेरो चळवळीचे सांदे. आणि तांतलो एकलो जावन आसलो हो सा क्रिस्तोबाल. आणि ही चळवळी एक निजाकी रिस्केचे काम. कित्याक म्हळ्यार सरकारान क्रिस्तांव धर्म आडवरलेलो वा प्रचाराक कसलोच अवकाश दिनातलो, पण त्या संदर्भात रिस्क घेऊन या चळवळीक तो भरती जाता. सा क्रिस्तोबाल आणि ताचे सांगता 21 जण याजक आणि तेग लायक आखरेक भावार्था खातीर मार्तीरपणाचो कुरो जोडतात. केदळा 1915 तावन
1937 या वर्सामध्ये तांची हत्या जाता. थोड्यांक शूट केले, थोड्यांक उमकळायले आणि अशें तांचो जीव तांणी काडलो. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान 2011 त्या जुबलेवाच्या वर्सा या क्रिस्तेरो चळवळीच्या मार्तिरांक सांत म्हणून पासारले. क्रिस्तोबल आणि संगती आम्हा पासून विनंती करा. तर आता देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 16 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. तवळ पावलो देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राकी पावलो. थंय तिमोथी नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळयेची, ती आतां भावार्थीन. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक. लिस्त्रांतले आनी इकोनियांतले सर्व भाव तिमोथीक भोव चड मानताले. देखून ताका आपणा सांगता व्हरूंक पावलाक मोन जालें. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हणून त्या गांवच्या सर्व सुदेवांक कळीत आसलें. देखून तांचे खातीर पावलान ताका सुन्नत केली. उपरांत शेरानशेर ते भोंवून वेता आसतना जेरुसलेमांती धर्मदूतां आनी मालगड्यांनी घेतलेल्या थारावा भशेन भावांक ते कळीत करताले आनी ते पाळिजे म्हणून तांकां सांगताले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थान तिर जायत आनी संख्यान सडत आयल्यो. ते फ्रिजिया गलात्सिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले, कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचें उतर परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवरलेलें. मिसियाचे गडीसरशीं येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केले. पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. त्या पासोत मिसियाचे गडीसरशिल्ल्यान पाश्चार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलाक एक दर्शन देखलें. मासिदोनियाकार एकलो उबे रावन ताचे लागीं अशें प्रार्थना म्हणटालो, तूं मासिदोनियाक ये आनी आमकां कुमोक कर. हें दर्शन ताणें देखतच थंयच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासिदोनियाक भायरसून वचूंक आमी तयार जाल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, तुमी सक्कडी टुराक गेल्यात आसतले. एक ना एक टुराक जावं पुरो ल्हान आसतना प्रवासाक वेचें इस्कला तावन वा व्हड जाल्ल्या उपरांत, जावं पुरो टुराक, जावं पुरो यात्रेक पयणाक, जावं पुरो सैऱ्यांगर, कितें आसूं वचोंक डेट फिक्स केल्या, वेहिकल सांगलां आनी टिकेट बूक केल्या. थंय वचून रावंक हॉटेल बूक केलां, जेवणाची विलेवारी जाल्या आनी पॅकिंग कर्ण जालां. टिकेटी हातांत आताच. खंय सक्कड वचोचें, कितें रावोचें, सगळें टायम टेबल इटिनररी रेडी आसा. आनी लास्ट घडये वचोंक जायना. एकच हुशार नासतना जालें. दुसरें ट्रिप एजंटान कॅन्सल केलें, वा फ्लायटान कालंगी प्रॉब्लेम आसा, वा तुमी गेल्यात पूण थंय गेल्लेंच तुमची पर्स आनी सक्कड चोरून गेलें. कशें बगत तुमकां? हें सक्कड
बऱ्याक जालें म्हणून समजोंक तुमच्यान जायत गी. भाऊ न्ही बडिनो, हांव कित्याक सांगता, पाऊलुचें दुसरें मिसांव पयण अशेंच जालें. ताणें एक प्लॅन केल्लें, पूण त्या प्लॅना प्रमाणे चलोवंक पवित्रत्म्यान सोडूंक ना. आयच्या वाचपाच्या दुसऱ्या भागांत तुमी पळयलें जाल्यार आसिया प्रांत्यांत देवाचें उतर परगट करूंक पावलोन प्लॅन केल्लें, पूण पवित्रत्म्यान तांकां आडवारलें. मिसियेचे गडी सरशी येवन पावतच ताणें बिथिनिया प्रांत्यांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केलें, पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. पळया, समजलें गे आतां? अशें घडता आसतना पाऊलुक दिसा की निराशा जाली आसतली, फ्रस्ट्रेशन भोगलां आसतलें. कित्याक ताणें आनी ताच्या सांगात्यान जायतीं शहरां भेट करूंक येवजन घाल्लें, पूण खंय वचूंक की पवित्रत्म सोडिना. ल्हान आसतना घरा सैरी आयलीं जाल्यार तांणी वचना जो म्हणून आमी वांडो लिपोवन दवरच्यो आसच्यो, वा तांचें दुसरें कालें वस्तुर्गी कालें लिपोवन दवरचें आसचें. तुमकां उडास आसतलो. तशेंच सांगा, पवित्रत्म तांकां खंय वचूंक सोडना. कित्याक? देव कित्याक असल्यो अडकळी तांच्या मोदें घालता? पवित्रत्म कित्याक तांकां वचोंक सोडना? पवित्रत्म्याक गुत्तना गी पाऊल कांय भोवंक वेसो न्ही, गम्मातां मारूंक वेसो न्ही, मजा करूंक वेसो न्ही, देवाचें उतर परगट करूंक वेसो. तर देवाचें उतर परगट करूंक वेतना असल्यो अडकळी कित्याक? पाऊलुक हें सकड समजोवंक सुलाभ जालें गी, हें पुरा देवाचें येवजन म्हणून. पूण मुखार भोवून न्ही बणिनो, पाऊलुक फस्ट तें समजोवंक सुलाभ जावना. पूण कितें जालें, एका राती पाऊलुक एक दर्शन मेळ्ळें. कसलें दर्शन? मासदोनिया गांवचो एकलो ताचे मुखार उबे रावन अशें प्रार्थना करता, अशें सांगता, तूं हांगा ये, तूं मासदोनियाक ये आनी आमकां कुमोग कर. आनी पाऊलुक कितें करता, हें दर्शन देखतच तांच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आपणाक आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासदोनियाक भायर सरून गेलो. पाऊलुन सक्कड प्लॅन केल्लें, पूण आतां ताचें प्लॅन कोनशाक दवरून तो देवान दिल्ल्या दर्शना प्रमाणे वेता. आनी अशें गेल्ल्यान मुखार भोवून न्ही बणिनो, मासदोनियेतावन तो उपरांत फिलिपीक गेलो, फिलिपीतावन कोरिंताक, कोरिंतातावन तेसलोनिकाक, आनी जे कितें आज आमी ग्रीस म्हणटा तांच्या जायत्या जाग्यांक देवाचें उतर ताणें परगट केलें. भोवून न्ही बणिनो, थोडे फावटी देव आमकां कशें मुखारसून व्हरता, पवित्रत्म कशें आमकां गायड करता, हें आमकां समजना. आनी त्या संदर्भार आमकां समजना जाल्यार, आमच्या राजावाक तें सारकें म्हूण दिसना जाल्यार, ताचो फाटलाव करून गेलो जाल्यार आसा पळय, वर्ती बेसांव आसात. आमी चिंतल्याक एक्झॅक्ट ऑपोजीट कर म्हूण देव म्हणटलो. जे कितें आमी प्लॅन केलां तें नाका, तें सोडू, जे कितें हांव सांगता तशें कर म्हणून पवित्रत्म सांगतलो. आनी तें पाळ्ळें जाल्यार मुखार भोवून न्ही बणिनो, आमकां बेसांव आसा. आनी मात्र न्ही, तातूंत जायतें बरेंपण जाता. कित्याक आमी अस्कत सैमाचे, आमी अशीर मनोभावाचे, अशीर चिंतपाचे, पूण देवाचें येवजन इतलें विशाल की ताका आमी सै म्हळें जाल्यार कितलें बरें जाता. तें आयच्या वाचपांत सत जालां, सांत पाऊलुच्या जिवितांत सत जालां. त्या देखून मुखार भोवून न्ही बणिनो, थोडे फावटी आमकां पाऊलुक दिसलेलें बरें दर्शन दिसचें ना, पूण खंडी जावन आमकां कळटा आनी जेजू दाखयता, अशें कर तूं,
अंतस्करणाचो ताळोक थोडेपटी सांगता आमकां. मागण्यार आसतना आमकां थोडें मार्गदर्शन मेळटा, वडिलांतावन आमकां गायडन्स मेळटा. ते आमच्या चिंतपाक विरोध आसूंक पुरो, ते राज जावं म्हूण आमकां भोगचें ना, पूण तें फॉलो केलें जाल्यार खंडीत जावन व्हड बेसांव आसा. हें पवित्र पुस्तकाचें 7 आयच्या वाचपांत परत्यान आमच्या मुखार हाडलां. सांत पौलोच्या जिवितांत तें सत जालां. तर आमी ट्राय करयांगी देवाच्या मार्गदर्शनाखाल चलोवंक, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल चलोवंक. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. उल्हासान ताची सेवा कर, संतोसाचीं गितां गावून ये ताचे समर. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. सर्वेस्परूस देव म्हूण जाणा जया, तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसाव. आमी ताचो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगायुगांतराक, ताचें विश्वासीपण संततेचे संततेक बाळटा. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन.
नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवनो निबडिनो कालचे दिसा 5 सणां कर्मिरीत भावांनी शाश्वीतपणी तांची जिणी कार्मेल वडदींत देवाच्या आनी इगर्ज मातेच्या सेवेक समर्पिली. जे कितें आमी निमाण्यो आंगवण्यो म्हणटा वा शाश्वीत आंगवण्यो म्हणटा त्यो आंगवण्यो तांणी केली. ब्रदर प्रणाम फेर्नांडीस, ब्रदर क्लिफर्ड रोड्रिगस, ब्रदर संतोष मिनेझस हे तेगी मंगळूर TACCचे, ब्रदर एंटनी स्टीवन बेंगळूरच्या विजयनगरचो, सिल्टन नोरोन्ना कारवार DACचो हे जावन आसात ते 5 सण भाव. तुमचे नांवी तांकां शाबासकी हांव पाठयतां. मात न्ही तुमकां ह्या ब्रदरांच्या धर्मीक जिणयेंत तुमी दिवच्या सांगातपणाक तांचे पासून तुमी भेटोवच्या मागण्याक आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर दीप फेर्नांडीस, फादर पवन सल्डाना दोगी कर्मिलीत, रियोडोन मार्टिस हुलिमाऊ बेंगळूर टाउन, जीवन फर्नांडीस मेदराहಳ್ಳಿ बेंगळूर टाउन, प्रमित डिकुन्ना केलराई मंगळूर टाउन, लेतिशिया पत्रावो कुलशेखर मंगळूर टाउन, लोना कार्डोजा उमजूर टाउन, समांता ईवा सिक्वेरा मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. डॉगलस आनी प्रमिळा मचादो पेर्नाल आतां बरें टावन, नॉर्बर्ट आनी वेरोनिका मचादो पेर्नाल टावन, रोनाल्ड आनी डायना फेर्नांडीस सिद्धकट्टे टावन, जोवो मारियानो आनी मार्गरीटा गोयेस बेनुवली गोंया टावन, मेबल आनी गिल्बर्ट नोरोन्ना वसई मुंबय टावन. काजरसो दीस वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. तर सुमेस्तांक एका प्रभुबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक
आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. पहिले परत मेळया मोग आसूं.